आमच्या मदीं आसात बाब उमाकांत कोरगांवकर, हे आपाचे शिवोलेचे कॉर्डिनेटर आशिल्ले. शिवोली मतदारसंघाचे वेर्ला काणका विलेज पंचायत जी आहा, ह्या विलेज पंचायतीचे आपाचे प्रमुख म्हणून तांच्यांनी काम केलां. ते आज आमच्या पक्षाक जॉयन जातात. तितले की एलायन्स जावपाक शकता, okay, but the talks are going on, nothing is final. Alliance जर जालें तर आमची कॅन्डिडेट्स एक मिनिमम 12 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसतले. बिल बी रेडी. एलायन्स जायना जाल्यार आमी 18 वतले. एलायन्स गोवा फॉरवर्ड पार्टीक जॉयन जावपाक म्हाका खूब खोशी भोगता. हांव शिवोली मतदारसंघांतल्यान आप ह्या पार्टीक गेले 10 म्हयने काम करी. फातोड्ड्यां रस्तो रुंद करूंक नाशिल्ल्यान खंय तौसीफ बडिगेरचो जीव गेलो म्हूण विजय उलयलो. आमचे PWD फातोर्डाचे ओपोजीट काल 3 मोटरसायकली आपटून एक तौसीफ बंदगिरी म्हणटो भुरगो आत्ताक भायर पडलो. हो रस्तो between Ravindra Bhavan circle to Arlem circle widen जावचो म्हणून आमी जमीन एक्वायर्ड जाल्ली 10 वर्सां पयलीं. आमी एक टेंडर पास केलो ब्रिक्साच्या टायमार. आज ती फायल घुंवून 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 मुख्यमंत्र्याचे ऑफिसान झिरकले. हो मनीस मेला is only because the road is not wide. So हाजे खातीर हांव मागता की तो रोड वायडनींग काम बेगीनच्या बेगीन सुरवात करचें. रस्तो अशीर आसा हें ताका आतांच कळ्ळें. इतलीं वर्सां कितें झेमो काडटलो काय म्हूण विनयाचो विजयाक थोमणो. आज हांव पेपरार एक स्टेटमेंट वतलो फातोर्डेच्या आमदाराचो. काल एक्सिडेंट जालो थंय बायकार, पूण तो म्हणटा आतां रस्तो रुंद करचो. मागीर 4.75 वर्सां तूं कितें झेमो काडटालो? पुडंडा खातीर तुलसीदास च्यारी आनी विश्वेश प्रभुदेसाय.